Welcome back to Incoa News. Concerned residents of Kotsarem met the police inspector following a recent report alleging the involvement of a councillor's son in a sex racket and drug-related activities. Locals urge police to conduct a thorough probe and take strict action if claims are true, or officially clarify if they are baseless rumors. Emphasizing the need to maintain law and order, residents assured full cooperation and support for the safety of any victims. The PI assured that the matter would be properly investigated and action taken based on findings. बरें आतां हें कोणतरी घातलें पेपरार नांव आमचें कुडचडे पेटयना सो आमी कितें म्हणटा एटलिस्ट कोणें घातलें तांकां तरी विचारपाक जाय बाबा हें ऑनवर्ड बेजीस तुमी घातलां कित्याक मायनर इन्वॉल्व आसा ड्रग्स आसा मायनर इन्वॉल्व आसा सो दिस इज अ व्हेरी सिरियस टॉपिक इफ दिस टॉपिक इज ट्रू न्ही पुलीस नीड्स टू गो इन डेप्थ ऑफ इट तुम्ही कितें तरी सो मोठो तरी कंप्लेंटार रावनासतना सो मोठो तरी एक्शन घेवन तुमी तुमची थोडी इन्क्वायरी करपाक शकता काय कित्याक सी इट इज नॉट वन काल तर एक पेपरार आयिल्लें ताजेर 16 लोकांनी 16 चलयांनी म्हणून आयला आनी मे बी मोर म्हणटा तो सो इफ इट इज 16 आनी इतली जर चड जाल्यार दिस विल बी अ बिग रॅकेट दिस कॅन बी लायक अ मध्य प्रदेश एकोडी जाता ते मागीर इंडियान सुद्दां वाडटा कित्याक हें न्ही पयलीं साहेब आमी हें पयलीं पळयलां कितलींशीं वर्सां पयलीं आमी कुडचडेकारांनी हें दीस भोगल्या सो हें परत रिपीट जायना हितूंतल्यान भायर सरले आमी कळ्ळें सो परत हें अशें पयलीं केन्ना तरी जाल्लें कळ्ळें न्ही आनी मागीर जाल्लें पूण परत आमचे हाजेर येवपाक जायना हय मातशें डीप वचा मातशें ड्रग्स ड्रग्स आनी दोनूय आसा सो मायनर्स न्हू सो you should be very serious about it. Yeah. मेन म्हळ्यार मायनर आनी ना दुसरें म्हणल्यार ना आमकां जितली इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या न्ही अशें आयकुपाक येता की ते मायनर लोक आसा तांच्या फॅमिलीचेर प्रेशर येता ना पावलीन आयकल्लें आमी पुलीस स्टेशनार मागीर खंय हय सेटलमेंट जालो ना तुमी न्ही तुमचे पयलीं ना पयलीं खंय मग तेजेर आमकां सारकी खबर ना म्हणटकीर आमी दोन दीस जाले मरे पेपरार एक कितें तरी न्यूज घालता आनी त्या न्यूजा लागून आमकां खंयच्यान फोन येता की कुडचड्यार कितें तरी एक सेक्स स्कॅन्डल जाला आनी कितें तरी म्हळ्यार कोण तरी कावन्सिलर आसा लोकप्रतिनिधीचो कोण तरी भुरगो इन्वॉल्व आसा हें तें सो आमी PIक मेळपाक आयिल्ले की बाबा हें प्रकरण कितें काय म्हणून जर प्रकरण खरें आसा जाल्यार इन डेप्थ वचून ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावचें आनी जर समज हें सारकें ना जाल्यार ही जी रुमर कोणें स्प्रेड समज ही रुमर जाली जाल्यार स्प्रेड केला ताजेर कितें एक्शन घेवची म्हणून PIक सांगपा लागून आमी आयिल्ले सो आता पळयला की कसले बाकीचे म्हणजे पाडे कामाला कुडचड्याचेच नाव येता आणि बदनाम जाता इल्लें करून सो तुमकां कितें सांगपाक सोदता तुमी हे सगळे सध्या परिस्थिती जर पळयली न्ही म्हळ्यार अशें दिसता की केन्ना एक दीस सुखान न्हिदपा मेळना आज हें ना जाल्यार फाल्यां तें येता हें खंयचें नाशिल्लें वयर आयलां आनी जालें कितें हो दीस आतां फर्स्ट टायम आयलोच न्ही हें आमी पयलीं एक फावटी केन्ना तरी भोगलां आनी आमचे तकलेन आसा तें सो तो फोबिया आमच्या मनान अजुनूय आसा बाबा असलें कितें जावची न्ही म्हणून सो ताका लागून हें वाडपा नाका म्हणून आमी हांगा PIक अपील करपा आयिल्ले सो फाल्यां हें खंय जर आसा हातूंत भितर जर कितें ट्रूथ आसा तें हांगाच काबार जावन हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें आनी आमच्या कानार अशें पडटा की आतां लोकांक कोण विक्टीम आसा तांच्या फॅमिली बी धमक्यो वता म्हणून सो आमी PIक सांगपा आयिल्ले की बाबा जर धमकी वता जाल्यार पुलिसांनी ते कोण विक्टीम आसा तांकां प्रोटेक्शन दिवचें आनी हांव जर कोण विक्टीम जर ही न्यूज खरी आसा त्या विक्टिमा आनी तांच्या फॅमिली हांव सांगपा सोदतां की तुमी पुलीस स्टेशनार येवपा भिनाका आमी तुमचे बरोबर आसा भिनासतना या तुमकां जर कोणी धमकी दिता जाल्यार तुमी आमकां फोन करून आपया आनी त्या धमकी दिता ताकाय सांगा की तुमी आमची फॅमिली हे कुडचडेकार जे सगळे आसा ती आमी कुडचडे म्हळ्यार एक फॅमिली एकल्याक धमकी दिवप म्हळ्यार ती धमकी सगळ्यांक गेली अशी जाता सो खंयची एक कोण विक्टीम आसा तांच्यांनी भिवपाची गरज ना आमकां येवन मेळना जाल्यार तुमकां फूल सेक्युरिटी दिवपाचें फूल कितेंय जावं तें कसली सेक्युरिटी जावं कसली सेक्युरिटी कितेंय म्हळ्यार कसली सेक्युरिटी दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसतली आनी तुमची फॅमिली ना तुमचे कोणूय फ्रेंड आसूं कोण कांयच करपाक कोणाक मेळचें ना ही आमची तुमकां हें कितें गॅरंटी सो आता PIन कितें सांगला PIन सांगला बरो रिस्पॉन्स दिलो PIन सो PIन सांगला आपूण इन्व्हेस्टिगेट करता म्हणून हाजेर आनी ऑलरेडी हे स्टार्टेड इन्व्हेस्टिगेशन म्हळ्यार ताणें आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन ऑलरेडी स्टार्ट केलें जेन्ना ताणें वाचलें कालच्यान ताणें इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट केलें सो लेट्स सी वी हॅव टू कम टू एन लॉजिकल कन्क्लुजन बाबा हें कितें आसा काय म्हणून कित्याक असली वस्तू न्ही सगळी आख्खी आमच्या मतदारसंघाची नांवाची घाण जातली आनी म्हाका कालच्यान पणजेच्यान फोन येता पेडणेच्यान पसून फोन केलो बाबा कुडचड्यार कितें चल्लां काय म्हणून
सो अशें जावपाक जायना आनी कुडचड्याचें नांव ऑलरेडी मातशें सकयल वता तें आनी सकयल वचपाक दिवपाक आमी तरी जायना. नागरिकांनी सगळ्यांनी मातशें एक्टीव जावन कितेंय हें टॉपीक आसा हाचेर आवाज काडून इट शूड कम टू अ लॉजिकल कन्क्लुजन. दॅट इज वॉट वी फील.